हांव फ्रांसीस दे मंगोल एंटनी दी सिल्वा तुगे व्हिडियो हो मुगे रिप्लाय. पयलो पॉयंट, हांव आर जी न्हू तें हांवें कोणा कळ्ळें वो तूं कळ्ळें परवानगी घेवपाक गरज ना. तो जण एकल्या गेलो चॉयस. दुसरो पॉयंट मुगेलो, तुवें पळय कितें केलां वो केलें ना तें म्हाका पळोवन गेलें ना. आतां तूं म्हाका म्हाका सांगचें पडलें. जें म्हजे मायन केलें तें तुगे जिवितांत तुवें कट्टर पासून केलें नासतलें. तूं पळय आज जें कोता न्हू फकत मिडियाचेर फामाद जावपाक. आदीं तीं काम कोता आसतना इंटरनेट आनी स्मार्ट फोन आसनाय तेंगेकडेन आनी देखून तेंगे बाळांगे कांय रिकॉर्ड ना. इतलोय वावर पळय तेणें केला तेंगे कांय रिकॉर्ड ना. फकत आदलो लोक जाणा तेंगे वावराचो वो हार्डवर्क केलोलो. पूण तेंगे रिकॉर्ड आमगे गांवचो लोक आनी दुसऱ्या शेजारी गांवचो लोक आनी काँग्रेसाचे सिनियर लिडर जावं लुइजीन फालेरो वो चर्चिल, बाबू नायक आनी डॉक्टर विल्फ्रेड डिसोजा एक्सेट्रा. आयज तुमी स्मार्ट फोन घेवन भोंवताय, मोटरां घेवन भोंवताय, इंटरनेट तुमकां सगळ्यांक जायतें इजी जाता. आदल्यान काळ्ळे ते भाशेन त्रास तुमी काणाय. पूण एनी हाव एलिगेशन आनी क्रिटिसिजम मरे कितें तें तूं म्हाका शिकयनाका. म्हज्या मायच्या वावरान हांव शिकोवन येयलो आहां. तूं आज पळय कितें उलयता मिडियाचेर न्हू तुगेलो वावर आनी तुगे व्हडपण तूं दाखयता लोकांक. आयक रे, मुगे दोनूय कांतरांनी न्हू तुगे कसलें पर्सनल आनी आरजीचें हांवें कितें उलयलें ना. पूण तूं परत परत आरजीचेर उलयता. तुगे इंटेंशन कितें? तिसरो पॉयंट, म्हाका 2 दीस पयलो फोनाचेर उलयता दोना तूं म्हाका सांगतालो फ्रांसीस बाब ते कांतराचेर तो फोटो पळय आहा तो काड म्हूण. पूण तो फोटो हांवें थिंग घायलोलो दाखोवपाक कांतरान हांव कांतार म्हणटा आसतना हे फोटो हांवें एडिटींग करूं नाय. हांवें मिडियाचेर वायरल जालोले डावनलोड केलोले आनी तें दाखोवपाक जाय म्हूण हांवें थिंगा बॅकग्रावंड घायल्लें. आनी जोरी तर तें पिक्चर तुमकां सोतायत जाल्यार त्या मनशाक सोदाय मरे ज्या मनशान पयलें वायरल केलें तेंकां. चवथो पॉयंट, तुमी बॅग घेयलें म्हणून कॅप्टनान सांगिलां आनी देव मुणयारानूय सांगिलां म्हाका. पूण तुमी म्हणटाय कॅप्टनान सॉरी मागील म्हूण. कित्याक लागून? जेन्ना कॅप्टनान ओपनली सांगिलां बॅगां कोण घेयलें तीं आपूण शंकर पलगी इन्फॉर्मेशन दितो म्हूण. हो मातसो पॉयंट क्लियर कर. आतां आयक, हो मुगे निमाण पॉयंट. म्हाका व्हडलें रेबें गाजोवपा नाका. निमाण पॉयंट, तूं म्हाका म्हणटा हांव तुमचें एलिगेशन घात म्हूण. हांवें तुमचें एलिगेशन घायलें ना. तुमगेले मनीस तुमचें एलिगेशन घाताय. आतां हें सारकें आयक. तुमगे थिंगा एक मनीस म्हाका फोन करून सांगिलां की तूं हिंदू धर्माच्या भटांचेर आनी साधूंचेर एलिगेशन घात म्हूण की ते 6 म्हयन्या भुरग्यां पासून रेप केल्यार दुसऱ्या सांगताय काय म्हूण. जाल्यार तुवें तांकां खंय चयलोले ते साधू आनी भट त्या भुरग्यांक रेप कोताय ते 6 म्हयन्याच्या जाल्यार तुवें पुलिशेक कित्याक सांगोना रे? आनी हें एलिगेशन न्हू हें एकदम सिरियस जाण मरे. म्हाका दिसना तूं हें कितें करून लिपयन रावलोलो आनी हे भुरग्या सवे असो घडो तुवें कितें करून दिलें तें. हें पोजोळपण तुवें चोयलें जाल्यार आनी तुजें दोळे मुखार घोळ्ळें जाल्यार हें जायते पयलें इन्क्वायरी जावपा जाय आसली. हांव फकत तुगे प्रस्नाचो जबाब दितां. म्हज्या हिसपान आमी फकत आमच्या धर्मान कितें वांकडें जालें जाल्यार आमकां रायट आसा तेजेर निशेध मारपाक. पूण न्हय दुसऱ्याच्या धर्माक दुखोवपाक आनी निशाणी मारूंक. जात जाल्यार न्हू हें एलिगेशन मातशें सुबेमाजार क्लियर कर. देव बरें करूं.